आवय माय म्हजे मोगाल भावा भयणांदो माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं कोण सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं कोण रातची पळयता पळयतांका आतां हांव पावोन सरलां तें म्हाज्या घरा म्हाज्या कोल्लीम इगोजे कडेन म्हाज्या कोल्लीम इगोजे कडेन पावलां म्हाज्या कोल्लीम इगोजे कडेन पावलां एज युजल with my bullet okay as usual माझी बुलेट न्हू ती कोणाची जावं with my bullet at present okay हें पळय इगोजे कडेन हांव पळय आमच्या इगोजे कडेन कोल्लीम इगोजे कडेन कोल्लीम म्हाजो गांव ओके आनी आयज हांवें सगळे पोटलो घेवन येयलां वयतींग काडपाक व्हिडियो लायनीन ताका लागून हांवें कोणाक हाडूंक ना कित्याक म्हाजोच वेट हो पळय म्हाजो सगलो बॅग मातशें व्हडलें घेतलां हांवें कित्याक आयज हांवें कोणाक हाडूंक ना कित्याक म्हाका कोण जायना आयज म्हाजो जीव सांबाळपाक आनी सांबाळपाक आनी हांवें कोणाक लिफ्टूय दिवंक ना आयज हांवें वाटेर एक्चुअली हांव वाटेर न्हू लोकांक लिफ्ट दिता केन्नाय कोणाकूय अशें करून मडगोस येता नागशी देंवयता मागशी घेता आनी मागीर मांदूर देंवयता मांदूर घेता आनी कोल्लीम कारांबोलीम देंवयता दोग देन म्हाज्या बायलां म्हाका हात दाखयलो पूण हांवें थांबोंक ना कित्याक आयज हांव चड कांसार जालां म्हणलें आनी एसन वयता म्हणटा घरा मामी थिंगा वयतलें म्हणटा पावच येना वचपाक म्हाजी हिंगा पावलें म्हाका तूं नोको म्हणजे मामी आहा डॅडी आहा म्हणटच डॅडी म्हाजो हें जाल्लो तो 29 डिसेंबर ओके ह्या वर्सा डॅडीक म्हाज्या 3 वर्सां डिसेंबरान 3 वर्सां जातलीं आनी मामीक म्हाज्या जुनान 2 वर्सां जातलीं 11 जून आनी म्हाज्या मामीक फुलान तें 15 जून ओके हांवें दवरलेलें कित्याक तेज्या भावाक लागून मामीच्या भावाक लागून पूण ती सगळी स्टोरी सांगतलें हांव बरे भाशेन घरा कोणें काम करता गोवाचें काम करता वरी उठ रे च्या पी रे उठ रे च्या बा करून घालता म्हणल्यार तो उठोच ना कितलो गो थिंगाच म्हाका 10 जाली ओके रोप दिलो आनी कितें केलें तूं नका म्हाज्या घरांतलें सीज करूंक जाय 2 वर घरांतलें सीज करूंक जाय म्हाका सकाळीं उठोन ते बरें बेगीन उठलो सवांग उठलो ते बरें आयज बाबा मामा मिसा घेव आयज म्हणून तूं येयत ना येस आनी मिसाक येना मग कित्याक मामा म्हूण चड म्हणूंक लागलो म्हाजो आनी बाबा तोगी बरो वच मातशें देव खातीर म्हणलें हांवें कळ्ळें न्हू हांव आयज येयना हांव मागीर पळयता म्हूण ओके हें बंद केला पळोवया मागीर ती हो फ्लोट जाता मागीर ती फ्लोट जाता पीन हय बंद केल्या ओके मागीर ती फ्लोट जाता आनी कोणाक घेवन लिफ्ट कोणाक दिवंक ना जायना हांवें येयल्या ओगी बरें म्हाजें मागीर बाबा म्हणलें तोगी बरो वच मिसाक हांव येना म्हाका जायना सामकें कांसा जालें मातशें एक उदकाक घोंट घेता पयलो मागीर उलोवपाकूय जायना बरें जालें आतां वत कसलें हरू मागीर एक आंबो हायलो हांवें च्या बापिल्यान एक आंबो हायलो वतान जायना सारकें एक आंबो हायलो मागीर हांवें आनी बेगीन घोवाक सांगलें भायर सोदता म्हूण तूं कितें हातें हुन करून हा म्हूण की हांव येवपाक ना म्हूण राती कडेन येतलें म्हूण हाटांक आयज घरा हांव आनी येवपाक ना म्हूण सांगलां घोवाक हांवें आनी भायर सरलें येवपाक हांव आनी व्हडलें कोणाक लिफ्ट दिवून एकलें येयलें झूप करून येयलें आयकलें हांव आनी मागीर बाबा म्हणलें म्हाजो जीव हायनाका हांव येना मिसाक तूं वच म्हणलें बाबा बड मिसाक सावन येयलो तेन्ना म्हणलें हांवें सगळें काम केलें मागीर तोय च्या पिलो आनी तोय आपणाचें काम करून भायर सरलो चेडो म्हाजो आनी मागीर हांव आयज हिंगा येयलां चड करून कित्याक जाण तूं सदां येतलें म्हूण पावूंक ना घरा कडेन 10:30 जालीं न्हेसतां कोत्ता म्हणल्यार 11 जालीं घरा कडेन 11 जालीं मागीर भायर सरलें सारकें 11 5 मिनटां कितें आहलें दिसता म्हाका भायर सरलें बेगीन थिंगा पाजुजे वाज म्हणून बनाले ते एक काम आहलें मातशें तें काम केलें आनी तें जाप केलें मागीर सांजे येता म्हणलें तांकां टायम ना म्हणलें आतां ओल्ड गो वयता म्हणलें म्हज्या घरा आनी झूम करून इतलें फास्ट स्पिडीन येयलां वाटेर पुलिसीन थांबयलें म्हाका फर्स्ट टायम पुलिसीन थांबयलें म्हाका केन्ना पुलीस थांबयना म्हाका आतां यंग भुरगो आनी हाट्यो आहले ते न्हू वायट युनिफॉर्म न्हू ते थिंगा आहले जायते जाण तेमी थांबोवंक ना येशी येवन एक पुलीस काकीचो युनिफॉर्म कॉफी कलर तेणें थांबयलो म्हाका आनी कितें रे बाबा म्हणलें कितें थांबयलां म्हाका लायसन्स दाखय मी बाबा म्हणलें म्हाजो जीव हायनाका मातशें हांव ओल्ड गोयता म्हणलें म्हाजें सगळें लायसन्स सारकें आहा म्हणलें दाखयलें काडून घे म्हणलें सॉरी मॅडम हांव म्हणलें बेजासांनी हा म्हणलें हांव ओल्ड गोयता म्हणलें आतां तूं म्हाका थांबयता कांय चाललें आतां म्हाका थांबयता कांय चलता कांय चाललें कळ्ळें न्हू थांबूया कोणाक म्हाका सगळें हांव रायट फॉर फायट म्हणलें म्हजो चॅनल आहा म्हणलें आमी गोंयकार फायट फॉर रायट म्हणलें आनी हांव रायट फॉर फायट म्हूण सांगलें हांव विल्मा आंध्रात म्हणलें सॉरी मॅडम अशें पळोवंक ना मागीर लायसन्स पळय म्हणलें लायसन्स दाखयलें काय म्हाका सगळे डॉक्युमेंट आहा म्हणलें इन्शुरन्स पोल्युशन सगळें म्हणलें सगळें आहा म्हणलें डॉक्युमेंट पळय आं केन्ना थांबोवंक ना म्हाका केन्नाच आनी हांव एकलें आसन थांबयता म्हाका तूं दोगां टिबल थांबय न्हू तूं म्हाका राग येयलो असो मागीर येयलें हांव मागीर हिंगा रावलें इगोजेन हे इगोजे ग्रावंडार न्हू हो ग्रावंड आहा न्हू पेगोजेचो ग्रावंड आहा न्हू
अशें दाखयता सारकें आं. हें पळय एगोचे ग्रावंडार न्हू एगोचे ग्रावंडार हें आमचे हांव शिकलां ते जीजस एंड मेरी कॉन्वेंटान शिकलां ओके. आनी ते ग्रावंड आमच्या स्कुलाचो ग्रावंड धाकलो आसलो आमचो जीजस एंड मेरी कॉन्वेंट थंय धाकलो ग्रावंड आसलो तो म्हणून आमचे स्पोर्ट्स हिंगा जातालो हे ग्रावंड जातालो स्पोर्ट्स हे ग्रावंडार जातालो स्पोर्ट. आनी गोड आहा पळय हिंगा बसताले आमी हिंगा लांबताली हिंगा लांबताले आमी सारकी धाकली न्हू. आनी आमचे स्कूल हावज आहले 4 हावज आहले येल्लो ग्रीन ब्लू आनी रेड 4 हावज आहले. आमी ब्लू हावजाक आमी टगोर म्हणटाली ब्लू हावज म्हणटाली आमी टगोर हावज म्हणटाली. ग्रीनाक आमी शिवाजी म्हणटाली ग्रीन म्हणटाली. आनी येल्लोवाक आमी तुकाराम म्हणटाली तुकाराम. आनी रेडाक आमी गांधीजी गांधी होडो म्हण 2 आहले आमी अशें करून म्हाजे 2 फ्रेंड आहली म्हाजी बेस्ट फ्रेंडा सारकी आं. नोरीन आनी मारिया म्हूण. मारिया आहा तें गांधी हावजान आहलें रेड हावजान आनी नोरीन आहलें तें येल्लो हावजान आहलें तुकाराम सकाराम चावयतालीं बरें मस्ती करतालीं सामकी. आनी आमी तिगांय बेस्ट फ्रेंडां अशीं आमी. पूण स्पोर्ट्स येयलो काय ना स्पोर्ट्स येयले म्हणटा झगडी स्टार्ट मागीर आमची सगळ्यांची झगडी स्टार्ट जाताली कित्याक स्पोर्ट्साक म्हणजे तेका आमकां मागीर हावजा पड म्हण रॅली बासता पळय ती तेन्ना आनी आमची टिचर आहली एकली बेस्ट टिचर आं बरी आस्तीक म्हणजे व्हडली चाड्यांची व्हडली बामणां ती व्हडली गोरबा आमची बेस्ट टिचर सारकी आं जेना टिचर म्हूण बरी टिचर स्पोर्ट्स. आनी ती इंग्लीश शिकयताली आमकां इंग्लीश बरी स्ट्रिक्ट सामकी मोठी आहली आनी बरी स्ट्रिक्ट आहली सामकी गोरी पाकली. आनी न्हू ती म्हाका बरी करताली ती टागोर हावज न्हू ब्लू हावज म्हाजो हावज तो. ती म्हणटाली स्पोर्ट्साक ती मायकार आसली बसून थिंगा कमॉन विल्मा पोगोर म्हाजें नांव घेताली ती. आनी हांव ऑल रावंडर स्पोर्ट्स आहलें हांव म्हाजे जायते आहाय म्हाका ऑल रावंडर स्पोर्ट्स वुमन म्हाका सर्टिफिकेट मेळ्ळें हिंगा. आनी आमी न्हू एक मनशाक न्हू आमी 5 कितें आयटम घेवपाचो शॉटपूट जॅवलीन थ्रो डिस्कस थ्रो लॉंग जंप हाय जंप मागीर जॅवलीन थ्रो मागीर सगळें आनी 100 मिटर्स डॅश 200 मिटर्स मिनी मॅरेथॉन रेस ती ओपनर आहली मिनी मॅरेथॉन रेस. मागीर 800 मिटर्स म्हाजी फ्रेंडां आहाय जायतीं हिंगा आतां हिंगा सगळीं आहलीं हांव थांबोंक ना हांव येयलें धांवन फास्ट कित्याक म्हाका बेगीन आमकां ऑफिसान वचूंक जालें इगोजेच्या ऑफिसान हें पळय आमी मिस दिवपाक वचूंक जालें थिंगा गेल्लें हांव कळ्ळें न्हू. तेका लागून हांव रावंक ना बेगीन येयलें फादर थिंगा काम चलता इगोजेचें काम चलता हें पळय आमचें इगोजेचें काम चलता हें पळय काम चलता आनी फादर पाड थिंगा कामान वता आनी बाबा काम करता. हांव सारकें 12 पयलीं टायम जालें हिंगा 12 2 मिनटां जालें तेन्ना टायम जालें सारकें हिंगा ओल्ड गोवा इकरांक भायर सोडलें हांव इतलें फास्ट येयलां सारकें स्पिडीन 45 मिनट्सांनी पावलां हांव 45 मिनट्सांनी पावलें हिंगा सारकें वारक्यान न्हू बाणाले तांबरोल न्हू फाजर म्हाजो मोनुमेंट थिंगासून सारकें हांव 45 मिनट्सांनी पावलें हिंगा ओल्ड गोवा हिंगा कोल्लीम म्हाज्या गांवांत ओल्ड गोवासान कोल्लीम कारांबोलीम जावन हो आमचो चिंगू आहा न्हू कंटिन्यू कार्डोस कारांबोलीमचो. मागीर हांव म्हणजे आमी जेन्ना टिचर म्हाका ती बोर करताली विल्मा कामोन बा म्हणटाली न्हू आनी तिजेर न्हू ती बरी करताली मस्कलान तिजेर न्हू ती टिफीन स्टाफ रूमान बॅग आसतालें आनी ती बॅगान तिजे टिफीन बासतालें तें हांव चोरून बा हातालें वचून इंटरवलाक तिजे आसतालें फ्रूट बीट जायतो हांव चोरून हातालें म्हाजी बेस्ट टिचर तिचे ती. आनी ती होद्दां म्हाका बरी करताली सारकी एकदम म्हाका बरी करताली ती. आनी आमचे हिंगा आख्खो स्पोर्ट्स जाताले ग्रावंडार ह्या ग्रावंडार पळय फातरांचो ग्रावंड पळय फातरांचो आमी पोडटालीं आमचे दिमे बी फुंटाल्यो कितल्यो आनी म्हाज्या हातीक काडें जाल्लें हांवें दाखयतलें मागीर तुका. आमी मोस्ती सारकी हिंगा हे व्हडार लांबतालीं ह्या व्हडाचेर जेलको मारतालीं जेलको बा स्पोर्ट्साक. आनी कितें स्पोर्ट्स एक 15 दिसा म्हणल्यार आमी येतालीं न्हू मार्च पास प्रॅक्टीस करपाक मार्च पास आराम एक दो मार्च पास करतालीं न्हू हिंगा आमी हिंगा येतालीं ते आमी सगळीं प्रॅक्टीसीक मागीर तेन्ना स्कॉल बंद नासलें आमकां तेन्ना आमी काजू बिजू हांव वयतालीं हिंगा पेश कोन्न तेन्ना दुरीक बिरीक कांय नासलें हिंगा हे काजू बिजू आहलें भशेन चोरून हातालें आमी वचोन कळ्ळें न्हू मस्ती आहलें बरें मस्ती आहलें हांव. आतां हांव हिंगा वयता शिमतरीन वयता म्हाज्या मामी डॅडीक मेळपाक हांव येयल्यार वचोंक ना रे हांव बेजार जाता पांय चलोन म्हाका नाका आनी आतां डिस्टर्ब करताय म्हाजे फ्रेंड ते सकयल मेवले जायते क्लासमेट कितले वर्सांनी मेवले म्हाका विल्मा बाय यो गो विल्मा बाय राव हांव बाबा मागीर येता वयता म्हणलें आतां हांव अशें गोजेन वचोंक जाय म्हणलें पाद्रिकार म्हाजो पाद्रिकार जेवण बांदिल्लो आसतलो म्हण 12 बाबा पाद्रिकार बाबा काम करता भायल्यान थिंगा वता सारको काम करता. पाद्रिकाराक सांगलें हांवें फादराक म्हाजी डॅडी मामीची खबर तें थोडी बरी खबर आहा ही पळय आमची गोजेन आतां हांव शिमतरीन वयता. आतां कितलो टायम जालो काय 12:30 जावपाक येयली ओके 12 पयलीं पावलें हांव मागीर ऑफिसान वचोन येयलें ऑफिसान कळ्ळें न्हू. आतां हिंगा येयलां हय देवा बॅग थिंगा आहा सायबा कोणें व्हरतलो काय कोण व्हरपाक ना गो बगर बॅगान म्हाजे सगळे डॉक्युमेंट्स आहाय म्हाजे सगळे. आनी
तुका थोडी बहुत खबर सांगले हांवें आनी दिसली जाल्यार ते पयस केला खबर जालें कित्याक तूं एक्चुली न्हू म्हाजी डॅडी म्हाजो डॅडीचो पाय डॅडीची फामील म्हाजी नुवें डॅडीचें घर नुवेंचें म्हाजें आनी म्हाज्या मामीचें घर चिचोण्या न्हू तुका सांगला पळय हांवें चिचोण दांडियाडो म्हाजी मामी एकलीच दोग भाव तिका म्हाज्या मामीचो पाय तारवटी आनी म्हाजी मामी देणें वेणें जायतें दिल्लें देणें भांगर बा जायतें दिल्लें कळ्ळें न्हू म्हाज्या मामीन कांय करूंक ना भांगर हां बरें ती खबर सांगता मागीर कितें जालें तें पळय ते म्हाजे मागीर तेमचे फॅमिली न्हू डॅडीचे फॅमिलीन हिंगायन घर काडलें आनी बिजनस केलें बार घातलें आनी तेमी बिजनस केलें पावचे पदरालें थिंगा चोकला आनी आमच्या स्टॉपाचें नांव थिंगा पदरालें म्हणजे आमचें स्टॉप आनी हिंगा न्हू भितर सगळें उंच हिंगा लोक येता न्हू बाबा सगळें सोकला सायकली न्हू आनी ते सायकल घेवन येताले सगळें सायकल घेवन आनी आमचें स्टॉप ना थिंगा दोताले आमगे भितर भाटान आमच्या भाटान दोताले कितें सायकल्यो आनी ते भाट बसीन वयताले मागीर आपणचें काम करपाक मार्सेलान वच आनी हुंय वच आनी एकलो सर आहलो आमचो तो बाबडो येतालो मार्सेलानसून आमगे सायकल दोत्तालो आनी वयतालो हिंगा येतालो स्कुलाक येतालो कोणें सायकल घेवन येतालोच मागीर स्कुलाक सायकल आमी दोतालो मागीर घरा वयतालो बसीन ओके ते एकोडीस बरें झगडले कोमीक सामकी सुमराची न्हू मागीर तें बिजनस केलें म्हाजें मान डॅडीन हिंगा न्हू आनी व्हडलें घर आमचें डॅडीक म्हाजे 9 जाण एकलो भाव आनी ती 9 जाण कितें भयण्यो त्यो 2 जाण कितें मेल्या आसता त्यो तेजी व्हडली फामील आहा डॅडीची पूण कितें गिरेस्त हांव झगडटाय बाट बेडसांक आतां इलो असो पडला घराच कुडको इलो असो पडला डॅडीक आमच्या कितें वांटे जालें आनी ते व्हडलें आहा बाटलेन बाट न्हू इलो कुडको पडला तो आतां हांव पळयतां ओके तो हांव पळयतां आनी बायेक हांव ते पयशे हांव खायना आनी भाड्याक दिलां कोणाक हांव भाड्यान घेयना यो आनी तें कडेन हांव भाड्यान घेयना तें इतलें म्हणलां तुमी रावा हिंगा आनी म्हाजे मांयक पायक बरें म्हागाय म्हणलां तुमी रावाय म्हणलां आनी कित्याक जाण तूं दिला चड करून आमचें नोड्याचें घर न्हू तें हुंदीर येताय सोरोप बाय येवन रावताय थिंगा मागीर सोरोप हुंदीर आनी आख्खे पेटे करलेले थिंगाके तेका लागून दिलां तें भाड्याक हांवें गिरेस्काय हांव दिवंक ना भाडें हांव दिवंक ना हांव एक पयसो घेयना म्हाज्या भाड्याचें म्हाज्या मांचे पायचे भाड्याचें आनी तेका सांगलां हालीं इतलें म्हाज्या मांयक पायक बरें मागोन धाड म्हूण म्हणजे म्हाज्या मांयक पायक हुंय ती चुकलें म्हाजी मांय पाय मेल्या न्हू ती हुंय चुकलें जाल्यार तांकां सुर्गीचें सूख फावो दिवं ती म्हागाय म्हणटाची पासत ओके आतां हांव शिमतरीन वयताय 12:30 जावपाक येयलाय पळय आं हांव वयतां शिमतरीन हें पळय बरें झाड आहा भोंग पळय बरें दिसता पळय तांबडो पिंक सामको हेजी आमी कानांतलीं करतालीं फुलाची न्हू ह्या आमी कानांतलीं करून घालतालीं कानान हें बे फुलाची स्पोर्ट्सान आसतना पळय फुलाची न्हू हें फूल न्हू बरीं फूल कोते बुराक करतालीं हिंगा अशें करून आनी कानांतलीं करतालीं बरीं आतां म्हाका कोण ना दवरपाक तुका दाखोवपाचें हांव हें फुलाची न्हू बुराक करतालीं अशें करून आनी घालतालीं आनी कानान घालतालीं अशें करून बरीं करून कानान घालतालीं आनी कानांतलीं करतालीं हिंगा हे झाडाचेर येवन हिंगा अशें करून स्पोर्ट्सा दिसांनी बरीं करतालीं आमी हें झाड बरें पयलींचें हिंगा आहा सगळें झाड बरें केलां हिंगा अशें करून ओके जेजू आर्गां तुका जेजू बंद करुया सगलीं हाय न्हिदोन बावडी हिंग पळय भितर न्हिदोन हाय ती उलोवपाक तांकां उलोवपाक येयना तांकां उलोवपाक येयला सगल्यां कडेन हांव ओके म्हाजी मामी आहा हिंगा आई पळय म्हाजी मामी हिंगा हांवें घातलो तीच हाय फुलां अजून पासून आसा तुमकां हें लायव्ह काडला जुनाच्या म्हयन्यान लायव्ह केल्लो पळय तीच हाय अजून पळय हिंगा बॅग उडया म्हाजो पोटलो हाडला थिंगा उडयता आवयस फुरीस आहा न्हू फुरीस आहा हिंगा व्हडलो फुरीस आहा हिंगा पळय पळय भितर सोदताना गेटी कडेन पळय ही इगोज आमची ह्या पळय व्हडलो फुरीस आहा पळय हिंगा एंट्रन्साक आनी सगलें पळय आहा पळय हे फुरसा म्हळ्यार बसता आतां हे फुरसा म्हळ्यार बसता थिंगा बॅग दवरलें तें बसता हांव म्हाजें ओके आनी पळय ह्या आनी हांव दनपारांचें येयलां 12 12:30 पळय जालें टायम दनपारांचो वता कडकडत येयलां हांव वारक्यां सारकें कळ्ळें न्हू वारक्यां सुसेगाद येयलां हांव वारक्यां हां ही पळय म्हाजी मामी हांवें घातलो ती अजून झेलो पळय अजुनूय आहा पळय जून 11 घातलेलो ना पळय मामी मिलाग्रिना दा सिल्वा ओके 26/9/1949 बॉर्न आनी डायड 11/6/23 ओके पळय हा तसो आहा पळय साफ करूंक ना आतां तो मनीस मेवल्लो आनी पळय डॅडी म्हाजो हांवें घातलो तो हार अजुनूय आहा पळय हिंगा ओके हांवें घातलेलो हार तो 11 जून घातलेलो हांवें पळय ओके हो डॅडी आग्नेलो सेर्तो पियादाद आंध्राद ओके आग्नेलो सेर्तियो पियादाद आंध्राद बॉर्न 11/5/1939 and died 29/12/22 ओके
हांवें घातलो ते अजून आहा थिंगा जुनान घातलो आनी मागीर येवंकूच ना आतां ते मनशाक मेवला मातशें साफ कर बाबा म्हणो फोन साफ कर म्हण मातशें सांगलां तेका हांवें हांव जाल तेन्ना हांव हिंगा वता बरें वता ओके हांव जाला तेन्ना फुरसाक तेंकला पळय फुरसाक तेंकला हांव जाला तेन्ना मामी रोडोंक लागली म्हाजी पळय मामी हांव तिका सांगता उलयता ही पळय पळय आनी डॅडी हो पळय आहा थिंगा ओके 1 2 3 सोडून डॅडी आहा म्हाजो हिंगा एंडिंगाक आनीक आहा मागीर म्हाजी मामी आहा मागीर 3 सोडून मागीर डॅडी आहा मागीर एंडिंगाक आनीक आहा ती दोगांय मोदी आहाय सारकी डॅडी आनी मामी ओके हांव जालें तेन्ना चेडूं जाला म्हूण मामी ओडली तिसरें चेडूं न्हू आनी तेन्ना नको तूं चेडो जालो कित्याक घराचो दिवो चेडो म्हळ्यार घराचो दिवो म्हाज्या मामींक न्हू हो कलर लायक जाता बाबाय गावड्यांचो कलर घालनाका गो बाय रेड काळे बिडे न्हेसनाका बाय बरें न्हेस अशें करून लायट कलर्स पिंक लायट पिंक मागीर लायट पिंक घाल गो बाय वायट हो कलर तांकां लायक ती हो कलर कळ्ळें न्हू काळे बिडे घालूंक दिनासली ती आमकां रेड गावड्यांचें घायनाका गो बाय म्हणटाली ती ओके आनी हांव जालें तेन्ना तिसरें चेडूं जालें न्हू तिसरें चेडूं जालें म्हूण मामी फिली जालें तिसरें चेडूं जालां म्हूण ओके आनी म्हाका हांग्यान घेयना जाली ती मगे मामी ती म्हाका हांग्यान घेयना जाली ती आयकता हूंय आहा ती हांव नोको सद्याक भितर आहा ती तिका हांवें सांगलां उठनाका तूं रेस्ट सुसेगाद न्हीद तूं सुसेगाद न्हीद हांव जगोटलें म्हाजे पासत तूं जगोड नाका म्हाजे पासत तूं सुसेगाद रेस्ट कर न्हिदे तूं सुसेगाद कित्याक तुवें जायते त्रास काडले आमकां लागून म्हाका लागून तूं चड म्हाजी मोगाची मामी कळ्ळें न्हू तूं सुसेगाद न्हिदे डॅडी सुसेगाद न्हिदे तूं डॅडीन आमच्या डॅडी आमचो आसतलो सद्दां कित्याक तेणें केन्ना कितें पातकां करूं ना अब्रामाच्या गोपान आसतलो पूण आजून कोण वचूंक ना म्हणटाय स्वत मानता म्हणून पळय आजून कोण वचूंक ना अब्रामाच्या गोपान इन केस डॅडी आमचो वचूंक ना कित्याक डॅडीन पातकां केलें कित्याक मामीचें आयकतालो न्हू तो मामीक सपोर्ट करतालो रोंग नासल्यार मामी कांय म्हणूंक नासलो तो तेणें मिस्टेक केलें कितें आनी तूं तीच म्हणजे ती तेणें मामीक केन्ना रायट करूंक ना बाय लागून थिंगा रोंग आहा म्हणटा केन्ना म्हणोंक ना मामी कितें म्हणटा तें वय वय सारकें सारकें मामी कितें सारकें आमचें आयकाय तुमी कळ्ळें न्हू सारकें आमचें काय म्हाका म्हणलो मामी तें रायट करूंक जाय न्हू बाय थिंगा रोंग आहा म्हणून लागून थिंगा रोंग आहा म्हणना कितें करतलें जालें मामी मामी कांय म्हणना काय हांव तापयतालो पूण थिंगा तो चुकला कितें जाल्यार दुसरी भास पूण आमी डॅडीन आयज कोणा कोणाक खबर काडाय हिंगा होल्डे गांव खबर काडाय म्हाजी मामी डॅडीची ओ म्हाजी भयणाची दोगांयची भयणाची ओ म्हाजी भावाची एकलो भाव म्हाका म्हाज्या हाडल्यान 10 वर्सांनी 12 वर्सांनी जाला तो आंगोण्यांनी आमी तिगांय ती भयण दी म्हाका मागताली आमकां बाप जाल्यार पुरो म्हूण आनी देव दिलो आमकां कित्याक केन्ना बाप ना जाल्यार हें कोतालें आवयची आनी चेडवांची माय म्हूण कळ्ळें तेका लागून आनी हे वतान म्हणल्यार म्हाजे हरेन दोळे सुटपाक लागलो इतले पयसून येयलां हांव म्हाका मामी तुवें गोट केलां मामीचे मीस केला 11 जुनाचे आनी मागीर स्टार्ट करूंक लागला हांव हे व्हिडिओ स्टार्ट करूंक लागला मागीर 15 जुनाचे सावन हिंगा पयलो व्हिडिओ स्टार्ट केला हिंगाच पयलो म्हाजो व्हिडिओ स्टार्ट केला 15 जून अजून नवरो सांग ना अजून नवरो सांगना म्हाज्या व्हिडिओक पूण लोक म्हाका इतलो मोग दिता अजून नवरो सांगना म्हाज्या व्हिडिओक पूण इतलो लोक म्हाका मोग दिता आनी मोयपास दिता पूण वयती आतां पासून किलो लोकांनी बाय बिलमा बाय करून इतलो म्हाका मोग दिता कित्याक हांव पातकी न्हू हांव पातकी हांव सांत न्हू हांवूय पातकीच म्हाका 50 इयर्स जालीं सारकी हे वर्सा 50 इयर्स कंप्लीट म्हाका 50 इयर्स हांव सांत न्हू हांवूय पातकीच पूण हांवें तें सगळें सोडूंक जाय वायट कन्यो आनी बरें जिवीत जिवंक जाय अब्रामाच्या गोपान वचोंक जाय म्हाका तेका लागून हिंगा येयलां हांव जेजू सोत वाट आनी जिवीत आनी म्हाका न्हीद जाल्ली जाय म्हणून हांव मामी डॅडी केला आनी हांव चिंता पळय आजून आहा तो शेटलान घातलो हांवें आरे ते दोनी डॅडी आनी मामी ते अजून आहा तशें आहा ते अजून साफ करूं ना तेका सांगलें साफ कर बाबा मातशें म्हण तो येतलो हें आतां अजून येवंक ना तो आयज येवंक ना तो आयज तो येतलो हय तेन्ना तेका सांगतलें बाबा मातशें साफ करून घे रे बाबा म्हण कळ्ळें न्हू तेका रावता आतां मातशें हांव फादरा कडेन उलयलां हांव फादराक सांगलां की जाणटो हांवें फादराकू काम चलता न्हू फादर म्हणलें म्हाज्या मामीची डॅडीचें कितें हाडलें एफडी बिफडी हाडली जायत्यो हाडली म्हाज्या मामीची डॅडी हांव कांय आनी 4 आणे हांव ना आनी तेजी एफडी सगळें हाडली मामी कडेन सर केन्ना म्हाजो 4 आणे मोडूंक ना आनी केन्ना आयज पासून मामी सांगतालें हांव दो मामी रेशन भाव हाडून दितालें वार कासून हिंगा येतालें ओल्ड गोवा नुस्तें सगळें घेवन 2 फावटी येतालें हांव विकताक 2 फावटी केन्ना डेली येतालें हांव कळ्ळें न्हू
घरा सोन हुचे टायम रातचे 8 9 10 एक पाटी रातचे 2 येयले हांव मामीक बोन्ना म्हूण वाक्यासून ओल्ड पाल्सर घेवन येयल्लें हांव भावाची पाल्सर घेवन भोंवतालें पयलें हांव ती घेवन येयल्लें आहलें मागीर आनी पाटी स्कूटी घेवन येयल्लें आहलें स्कूटी कितली मोडकोटी पळय पूण हांव घरा येतालें म्हाज्या मायपाच्या आनी हांव जालें ते वर्सा मामी रोडली खूब आनी घेयना जाली आमी तिका सकयल पिंटू अंकल म्हणा तेका चेडवान तेका चेडे तेका चारूय चेडेच तेका हय तेका चार चेडे ते बरें करताले तेजी म्हाका तेजी बायल बरी करताली पिंटू अंकलाची बायल हॉर्टेन्स मागीर तेणें तेका सांगलें मामीक मिलाग्रीन तूं हेच चेडवा बरें आसतलें नीस पडटलें तुका आनी हेच चेडवा बरी बसतली म्हण तूं फोरें म्हाका शॉक म्हणजे म्हाका हांव बिलीव जायना हें उतर होद्दां म्हणटा आमगे तेन्ना आमगे बार हाडलें न्हू आमगे बारूय आनी आमगेर फोनी हाडलें बेकरी हाडलें आमगेर आनी आमचे स्टॉप म्हाज्या शेपान घातलें पदराले स्टॉप म्हूण आमचे थिंगा ओल्ड व्हडले ओलता हेंगा जावन बायंगिणी सांपेर हाडलो आमचो पादी आतां तित्यो आं पायचो पाव सांपेर हाडलो थिंगा ते सांपेर आतां येयलें नांव सांपेर मागीर आमच्या स्टॉपाचें नांव पदेराले स्टॉप म्हूण म्हाज्या शेपान घातलें तें कळ्ळें न्हू काडाय खबर काडाय तित्यो हा म्हाजो आतां रावता थिंगा सायडीक कळ्ळें न्हू आमकां इल्लें पडलें माणटे पडलें सगल्यांक त्या भयणान सगळें ते भावाक दिलें धाकट्या भावाक मागीर रेडी कांय दिवंक ना तेमीन ताका म्हणजे केंसां जावन तेजें आमी केन्ना नाय मोद्यां आनी तेच भाशेन हांव म्हाज्या भुरग्यांक केन्ना गायना म्हाजें मोदें जोड्यांनी मागीर भुरगीं सगळ्यां कडेन उलयताय सगळ्यां कडेन इवन नेबरां कडेन झगडी जालें आसता न्हू तितलो हांव झगडना कित्याकूय लागून की झगडना न्हू म्हाजो तितलो दोन दीस पण म्हाजी भुरगीं सगळ्यांक ही आंटी ती हाड गे आंटी ती हाड गे दोनी घरां म्हाजी बारकेन तुमी तीनूय घरां खबर काडय म्हाजी एशियन देशी 4 घरां खबर काडय म्हाजी मागीर झगडना तितलो गोस दोनूय दीस रोखडें मागीर इल्ली कोडी दिगो बाय म्हूण मागून येतालें हांव शीत केलें इल्ली कोडी दिगो म्हण जायना आयज वांटून कामाक वयतालें ना हांव मागीर नुस्तें कितें भाजी बिजी करतालें आतां पसून काल पसून हांव घरा आतां येयल्या पसून हांव रांदना ती दिताय म्हाका कोडी हांव इल्लें शीतू करता म्हाका उकडे शीतू करता हांव शिदागोडे इल्लें करता शिदागोडे म्हाका जाय म्हाका शीत जाय बरें हिंचा मामी कडेन मामी हिंचा रानी कडेन मामी मेली ती होणाना भितर मागीर 3 फावट जेयतालें हांव म्हाजी भयणी न्हू म्हाजी त्यो भयण त्यो कंप्लीटली डिफरंट म्हणजे दोगूय भयण्यो व्हडल्यो न्हू कंप्लीट डिफरंट आनी भाव म्हाजो हांव कोणा भाशेन देंव नको मागीर तो पिंटू अंकल म्हणटालो हें मिलाक नाल्यार पोसके म्हूण हांव हें मिलाक नाल्यार पोसके म्हणटालो मागीर ते म्हाका चावयताले मागीर ते म्हाका आनी न्हू धाकलें पॅण्ट घालतालें आनी ते सायकल धरताले न्हू ते आमगेर ते सायकली म्हाका कितें कितें करून गाजर करून घेवन भोंवंक वयताले मागीर त्यो आनी एक दीस देंवती हाली बरी देंवती हाली आनी सगळा हुंप ती भाटान सगळ्या भाटान ती हुंपीनूच गेलें हांव सायकल घेवन मागीर ते हुंपीन लोक घरा मामी कडेन पयशे घेतले आमचो मागोवन ते हुंप मोडल्या म्हूण आनी कहलो मार म्हाका मामीचो मार जाय तो हायला हांवें अशें करून चाज करून आनी कितें करून आनी न्हू थिंगासून आमच्या थिंगासून येताना न्हू तिका सगळे आंटी अंकल बसताले न्हू हालो आंटी जेयली हालो अंकल जेयलो सगळ्यांक जाप करून दितालें हांव आवय सगळ्यांक आज पसून खबर येता म्हाजी सगळ्यांक जाप करून दितालें सगळीं ती बरी करताय म्हाका सगळीं मागीर न्हू आयक सांगता मागीर हांव जालें तेन्ना चेडूं जालां म्हूण मामी रोडली न्हू मागीर पिंटू अंकल चेडूं आसता म्हाका तेणें म्हणलोलें कितें म्हणून फिल्मांत मिलाग्रीन तुका हेंच चेडूं दीस घालतलें आनी तूं हेंगेर मोतोली म्हूण आनी फोरें म्हणचें म्हणल्यार मामी आमगेरूय मेल्या आमच्या घरार वारक्या हांव म्हाज्या रुमान मेल्या सारकी आमगे घरान मेल्या म्हाज्या हॉस्पिटलासून हाडली तिका बरी नाली खूब कोश्टन मेल्या म्हाजी मामी खूब कोश्टन सायबा जेजू म्हाज्या डॅडीक आनी मामीक खूंय चुकलें ती तें बोगोस आनी तुज्या गोपान घे छोटे दिसा तेजो उडगास कर छोटे दिसा हांव नको सरकार गेलें कितें केलें छोटे दिसा तें उडगास कर आनी हिंगाय जायती पळय मेल्ली हाय तेंकाय घोडे कोण मागपाचो ना आसतलो तेजे पासून मागता हांव तेंकाय तर खंय पातकां चुकल्या घोडे ती सगलीं तेंकाय तुज्या गोपान घे जेजू हिंगा जायतो लोक आहा आनी हांव खोटकुडी वतान येयलां हे हॉर वतान येयलां जेजू हांव तुका मागोंक हें सगळें शिमतरी पासून आतां ती म्हाज्या उतरां आयकोता आसतलें कितें करता हांव कांय नको ती न्हिदल्या सुसेगाद तें डिस्टर्ब करूंक येयलां हांव जेवणा टायम न्हू 12 जेवणाचो टायम हांव आतां कांय नको फोरें हांव नको म्हाका विचारूंक जाय रुजर ते बेनाले कोणाक म्हाका विचारूंक जाय तेणें कातार म्हणलें RIP म्हूण तेका विचारूंक जाय म्हाका मेल्लीं खूंय आहाय ती सद्याक आतां ही सगळीं मेल्लीं ही पळय म्हाजी मामी डॅडी आहा बिफुरसाकड सायडीकूच आहा सारकी बिफुरसाकड सायडीकूच आहायची ती मामी आनी डॅडी आहा ओके ही सगळीं मेल्लीं खूंय आहा ती म्हाका कळोंक जाय म्हूण म्हाका खबर ना इल्ली हिस्ट्री जेजू कडेन मागोंक जाय म्हणजे देवा कडेन मागोंक जाय आमी खरें आमी रायट रोंग आहाय ती कळ्ळें न्हू देवासन करूंक जायना फोटींग अशें करून सगळें म्हाका आतां हांव आतां फादर कडेन चलतलें हांव मेळोंक ना फादर बिजी आहा कामाक बिजी आहा
म्हणून आतां हांव गेलें बँकान मामीचे नांवाचेर ही 2 लाख कितें आहाय बँकान ओके आनी नॉमिनी म्हाजो भाव आहा हूंय 2 लाख कितें आहाय म्हणटूच हांवें भावाक सांगलें ते 2 लाखांनी इगोजेक दी म्हण मामी डॅडीच्या नांवान इगोजेक दे कामाक इगोजेक हे इगोजेक कित्याक इगोजेन आमी काज आमचे सगळे चिटी बाय इगोजेन बसले ती काय भयणांच्यो आमच्यो आनी तुजीय म्हण तुजी रेस्पेरूय हिंगा जाला म्हण ओके ताका लागून तूं 2 लाख ते काडून इगोजेक दी म्हण मामी डॅडीच्या नांवान तेंच्या नांवान दी म्हण तो सायन दिवंक ना आजुनी ओके पूण हांव कोत्तोलें ही हांव ओगी राव तूं जाणा विलमाफ आमी गोंयकार फायट फॉर रायट डू ओ डाय हांव आतां कोणाक ओगी रावपाक ना भाव जावं भयण जावं जो कोण म्हजें उतर मानतात आनी पाळटात ती म्हजी भावान भयण जेजून म्हणलां कळ्ळें न्हू भावान भयण म्हणून कोणाक मानूंक ना पळय जो कोण म्हजें उतर माळ आतां येना सायबा जेजू जो कोण म्हजें उतर आयकोतात आनी पाळटात ती म्हाजी भाव आनी भयणो जेजून म्हणलें आहा तेंच म्हूण सांगता हांव म्हाजी भाव आनी भयण हांव कोणाक रावपाक ना स्वता पासत रायट फॉर फायट आनी तुमकां सांगता तूं सांगता न्हू गो मामीक हाडलें आमचें भांगारू आमचें भांगार जायतें आहा म्हाजो पाय आमच्या पाय तारवटी म्हाज्या मामीक जायते भांगार दिले म्हाजो जोग आहा व्हडलो गोडो बोर तो जोग हांव म्हाका घेतलें मागोन भावा कडेन झगडोन कळ्ळें न्हू झगडोन घेतलें हांव कित्याक म्हाजी माय पायचो गुमूत हांवें काडला ताका होणान घालून हांवें घातला म्हाज्या मायक पायक ताका न्हेसवला हांवें हिंगा न्हेसयला मडगांवां म्हाजे मामा जाणा म्हाजो माम जाणा गाबरियल माम जाणा बॉम्बे आहा तो माम जाणा कितलें काम केलां तें हांवें हे चेडवान कळ्ळें न्हू हिंगा दर्या आं बरो जालो सो म्हाजो गाबरियल माम जाणा हे चेडवान कितलें काम केलां तें म्हाजे माय पायचें कळ्ळें न्हू आनी हांव स्वत जाल्यार बरो रावपाक ना मामी कडेन आतां झुजतलें हांव ती न्हिदल्या ते उठयतालें तिका हांव आतां न्हिदल्या जाल्यार ते उठयतालें तिका हांव सांगो भांगर सो कित्याक तें म्हाका जाय म्हण तुजें कित्याक हांवें कास्तीक काडला म्हण मामी मेल तेन्ना मामीच्या गोवड्यार एक सोरपय हाडली बरी मोठी सोरपय हाडली आं मामीच्या गोड्यार कानांतल्या पार हाडली मुदी हाडली बुत्राची आनी 2 काकणां हाडली 2 काकणां बरी आनी ते तेंपार भांगर ते कोण भांगर सारकें म्हाजे मामीचें हांवें ती सोरपय म्हाज्या जावयांक घातल्या सेकेंड डेक जावयांक घातल्या सोरपय मामी सोरपय कित्याक हेका लागोन म्हणची म्हाज्या जावयान म्हाजी मामी जायतें काम केलां तो बरो येतालो बाणालसून हिंगा येतालो म्हाजी मामी कितें कितें घेवन ओके म्हणून रिमेंबरन्स म्हण हिंगा नाकाय म्हण केन्ना ती गोड्याक दोराय म्हण शेमायची म्हण ती ओके शेमायची म्हण ती दोराय म्हण सांगला आनी कांकणां चेडवाक दिलें म्हाज्यान ती 2 कांकणां चेडवाक दिलें बाया ही घे तुका शेमायची म्हण आनी कानांतली म्हाकोड्यान मोदी म्हाकोडें आहा मामी उतराची मोदी मामीची म्हाकोडें आहा 2च ते म्हाकोडें आतां सद्याक आनी मामीचें आख्खें भांगर भावा कडेन आहा म्हाज्या ओके भावा कडेन आहा आख्खें भांगर मामीचें मामीन केन्ना म्हाजें भांगर हिकूंक ना मामीन धाकलें फूल सुद्दां केन्ना मामी हिकूंक ना आमकां इतलें वाडयलें शिकयलां म्हणल्यार फावो ते भाशेन मिनन बाबान कातार म्हणलां म्हाज्या बड्ड्याक 50 years बड्ड्याक 1974 वर्सा ऊज वो वाड देखलो संवसारान ते कातार म्हणलां पोयाय आं मिनन बाबाचे पोया कातार ते तेन्ना ते बड्ड्याक दिसा म्हाज्या ओके 50 years बड्ड्याक आनी भावाक सांगता हांव भांगर सगळें तुकोडे हांवें कांय कोणाचें कांय हांवंक ना आयज पासून सांगता हांव व्हड्डेन धाडान सांगता पळय म्हाज्या माय पायचें भांगर हांव घेतलें झुजोन आनी ते 2 लाख ते बँकान थिंगा सकयल बँकान 2 लाख ते इगोजेक दिवपाक जाय बाबाक सांगता बाबाक आनी भावाक सदां आयज पासून आमचो तिकलो भाव म्हणटो हांगोणेचो भाव म्हण बाबा म्हणटा आयज पासून आमी तुका रिस्पेदान मानता भावाक म्हाज्या हांव आमी कितलींय झगडो आमचे मदें तुमी पडना काय भावा मदें तुका जाय गो म्हाजो वांटो पळय तुका जाय म्हाज्या मामीचो वांटो भांगराचो तूं कित्याक पडना गो आमचें तूं कित्याक मदें पडटा आमच्या फॅमिलीचे मदें आं आनी जेनिसाक सांगता तुका लागून आमच्या घरान डिस्पोट जाल्या ती सगळी तुका लागून म्हाज्या भयणीन बापाचें भांगर हिंकून दवरून ती घाणां तुका पयशे दिल्ले ते पयशे हांवें हारी केल्यांचूर ती भयण म्हाका आयज पासून जाप करना म्हाका आयज पासून ती भयण तुका लागून कळ्ळें न्हू पूण ती येयल्लें काजराक म्हाज्या काजराक येयल्लें पूण हांवें सांगना काजराक म्हाज्या चेडवान सांगून काजराक येयल्लीं ती कळ्ळें न्हू हांवें सांगना तुका लागून आजून तुमकां लागून आजून आमची फॅमिली डिस्पोट जाल्ली आमची फॅमिली भाव भयणा मदें पूण आमी एकठांय आहाय आजून पासून कळ्ळें न्हू आनी म्हाजी तेजी भुरगीं आमी उलयताय म्हाजी भुरगीं तेजी भुरगीं बरीं करून उलयताय सगळीं तुका लागून हांव जाप करून तेंकां भाव भयणांक हांव माय पाचें मरण हांवें केल्लें आहा माय पाय हिंगा तेंगा होणान हांवें घातलेलें आहा होणान पळय गोजेन हिंगा चिमतरीन आं तुका जाय म्हाजी ग्रेस्काय माय पायची तूं लोकांक सांगता तिंगा रावन बिझनस सारकें कर तुजें बिझनस थिंगा बसांनी तुमी तेंका सांगता माय पायची ग्रेस्काय हांव घालून भोंवता म्हणून भावा कडेन सिंचार मग भावा कडेन भाव आहा थिंगा न्हूय आहा तेका सिंचार वय रे विल्मा कडेन हार भांगर मांचें म्हूण म्हाका राग हाडना काय तुमी सांगता पयलें हांव आनी ती जाल्यार बरें मरपाक ना आनी मामीक सांगता तुमी हिंगा निंदाय ओगी बरी निंदाय तुमी मामी आनी डॅडी कळ्ळें हांव कोत्तलें सगळें न्हीद कोत्तलें हांव भिवपाक ना कोणाक
हांव न्हिदपाक हांव ओगी रावपाक ना हिंगा कोणाकूच आतां हिंगा 12 जालीं 12:30 जालीं पळय हां कितें म्हण पासस काडाय बोर म्हाजे पयशे हाताय म्हाजे उपर कोते हाटल्या न्हू हां भांगर हाता मायचे हें हाता तें हाता कितें हाता पासियस पिड्यार केन आतां वतान येयला वतान कडकड पळय हिंगा वतान थंय जायना उपाशी हा ते कडेन मागून उदका बाटली घेतल्या फादरा कडेन मागोन थिंगा ते चोडा कडेन मागून उदका बाटली दिवप कांसा जालो जीव म्हूण हां थंय म्हाका उदका बाटली दिल्या म्हाका ते पिला आतां उदक हांव हिंगा ऑफिसान आसा पिला आतां उदक बाबाक सांगता पयलें बाबाक हांव 2 लाख आनी गोंयचे कडेन दी आमी तेजे नांवाचे नांवार ओके हांव कितलें तूं चिंत बरो तूं दुसरी मामी तुजी हांव भावाक सांगता हांव तुजी दुसरी माय हांव आनी तुमी लोक तुमी मदें पडनाकाय आमच्या तुमी ट्रायंगल आहाय ती म्हाजे मदें पडनाकाय तुमी ट्रायंगल आहाय ती तुमची गोंगा तुमचे पळयाय म्हाजी पळयनाकाय म्हाजी फॅमिलीचे पळयनाकाय कळ्ळें न्हू हांव तिसरे चेडूं जाल्यार मामी रोटाली म्हाका हांगेन घेवन रोटाली ती पिंटू अंकल सांगलें तेन्ना सांगता तुका ते बरें सांगलें तुमकां म्हाजो व्हडलो माम आहलो व्हडलो माम ते भुरगीं नाहले व्हडले मामाक दुसरे मामाक म्हाजे ट्विन्स भुरगीं चेडो आनी चेडूं ट्विन्स बॉम्बे ते मामाक दोगू भाव ते आनी एकली भयण म्हाजी मामी म्हाजी मामीक भांगरान भरून धाडलें आनी ग्रेस काय जेणे भात दिवन सगलें कळ्ळें न्हू म्हाजी मामीक आनी डॅडीकले म्हाजो मोग हाड कोंकण खबर काड हिंगा होलेन येवन आमी बिजनसमॅन आहा व्हडलीं हिंगा आस्तीक मनशां आमी असो डांस करपाची मनशां न्हू पूण स्वत जाल्यार बगर हांव व्हिडिओ काडटलें म्हाजे हांव व्हिडिओ मागीर म्हाज्या मामान मागलें म्हाका बाये तुका 2 जाण हाय मुगो चेडो हे म्हाका दी गो आपणाक दी गो म्हणे म्हाका मामीन हांग्यान घेतलें आनी ना म्हणलें ते आपणाचे लोक आपण दिवपाक ना म्हण मामीन ताका दिवंक ना पळय चेडून जाल्यार घे व्हर रे म्हण तुका व्हर म्हण नाका म्हण आपणाक उडोवंक ना भावा कडेन आपणा तेजो हाच्या भाव शिकता मामा व्हडलो मामा तेणें दिवंक ना पळय कित्याक दिवंक ना एकदम म्हाका मोग कोत्ताली पळय कळ्ळें न्हू तिसरें चेडूं आपणाची चेडूं रगत न्हू मोग कोत्ताली आनी इतलो तिका म्हाजो मोग घालो न्हू तियात्राक बघ येताना ग्रावंड तियात्राक येताले आमी ग्रावंडाची हिंगा तियात्राक येताले तेन्ना ती हांव आमी दोगां येतालीं मामी आनी हांव तियात्राक एवरी म्हणजे हेंचे फेस्त इगोजेचे फेस्त जालें तियात्र जातालें हिंगा ब्रायन बेताल तियात्राक हिंगा ते तियात्र आसलें पिटरसन तियात्र उस्मानचें तियात्र मिनी मारियोचें तियात्र मारियो मिर्झाचें तियात्र येतालीं घेवन हिंगा सगळीं तियात्र जातालीं हिंगा कळ्ळें न्हू आनी आमी मामी कितें करताली एकूय काडटाली तिकेट काडटाली आनी हांव मागीर चेपन हें लिपोवन पळयतालें मागीर येवन हांव नाल्यार मागीर ते तिकेट घेयनाय ते सगळे गोडकीचे भुरगे बरे ते टॉमी बाहलो थिंगा सगळे थिंगा टॉमी म्हणून भुरगो आहलो तो बाबा मागीर घेताले भितर यो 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 बोस म्हूण बोस म्हूण सायडीक कुशीक मामी असो सेम जालें मागीर कळ्ळें न्हू तियात्र म्हणून आहलें हांव तियात्र मोगी हांव पूण तियात्रान केन्ना काम करूं हांवें तियात्र मोगी हांव आनी मामी सारकी तियात्र पिशे आमी सारकी तियात्र म्हणल्यार कळ्ळें न्हू आतां कातार म्हणटालें तांकां सगळें हिंगातलें कातार म्हणटालें हांव आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली आसरो दी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली हांव आसरो दिल्लें तुमकां हेल्प केलें सगल्यांक आसरो दिवपाक म्हाज्या घराचें लोन काडून ती म्हाका नागोयताय फटयताय आनी हांव दुसरें तुमकां हेल्प करता आसरो दिवपाक आनी तुमी म्हाजो आसरो चोत्ताय पन्नास लाख गोते म्हाज्या आसऱ्याचेरू म्हाज्या गोवाच्या कश्टांचो तो आसरो वारके आहा तो आसरो म्हणल्यार घर आनी म्हाजे तुमी आसरो म्हाजो चोरून वताय म्हाजो आसरो हें ल्हान आसतना कातार म्हणटाली आमची मामी डॅडी कोण विचार हिंगा डॅडी म्हाजो सामको काडटिली घेवन मिसाक सोडना मीस भोगती हें पळय बेतीन घातलें हें बेतीन हा गोमट्याक म्हाजें हें पळय बेतीन आमकां केन्ना काडून दिवंक ना म्हाजे मायन पायन डॅडी आमची मामी पूण मामी म्हणजे तितली भावाटी न्हू आहली जेजूची डॅडी आमचो सगळी काडटिली बागेन वाचतालो तेजो भाव करता हिंगा डॅडीचो भाव आहा हिंगा आख्खो मिसाक न्हीद चुकयना हिंगा पुणे आसता बसोन तोय काडटिली बागेन वाचीत रावता डॅडीचो भाव दोगू ते डॅडी आनी तो ओके बेतीन केन्ना चुकयना आहलो आमकां हांव मातशें मस्ती न्हू चुणटालें पटार मोडूं आसना केन्ना हाडून घालतालो म्हाजे गोमट्याक भावडो हिंदुस्तान करून घालतालो आमकां सगल्यांक चॅक करतालो सगल्यांक बेतीन हाय घेतीन हाय काय म्हूण आनी राती कोणी आयमोरीचेर आमकां मागीर जालें म्हणटच केस दुलाबाका जेजूच्या जातू म्हाजो मोग बाते आनी मागीर सायबीचो तेस मागीर आनी सकाळीं उठलें म्हणटच तेंक मागणें देवा म्हजे बापा हांव तुका नमस्कार करता देवा म्हज्या बापा हांचो मोग करता देवा म्हजे बापा म्हाका तुजी गरज देवा म्हजे बापा म्हाका हांव जी पाती येता देवा म्हजे बापा हांव तुका विस्वासता तें मागीर जेजू म्हजे भावा हांव तुजो मोग करता ते सगलें मागीर पवित्र आत्म्यांक ते मागणें सकाळचें उठून आमकां मागणें हाडलें इंचार आमी देवा भोगती इतलें हाडलीं ती म्हाका फोटो येताय आं कित्याक गो कित्याक इतलें मोग कर तुमी इतलें तुमी सेवा केली देखून हांवें न्हू आं
आतां एक जावपा आतां हे आतां बरोबर चलना आहा न्हू आनी म्हाजी मागीर मामीन दिवंक ना म्हाका मामीन दिवंक ना कशेंच दिवंक ना म्हाका आपणाचें हांकेन म्हाका वाडयलें हांव बरें मस्त केलां हांव सांत न्हू हांव बरें पातकी सगळें सांत जालें न्हू ते पातकी मनीस पूण ते मागीर चेंज जावन पावलू सावलू आतां पावलू जालो तेश कोन्न सगळें पातकीन ती आमी म्हाका बरें करून सांत जालें आमी पातकी न्हू बरीं पातकी सगळीं जायती खबर आहाय गोंय साहेब सान अशें करून मातालो झुजाक बिजाक पेना हांव नको सारकी ती स्टोरी म्हाका वाचूंक जाय सगळी गोंय साहेबाची हांव गोंयच्या साहेबाची हांव होद्दां म्हणटा आयकलें भुरग्याक अरे गोंयचो साहेब म्हणटा म्हणटा गोंय साहेब म्हाजो भाव मरे म्हाजो शेजारी मरे म्हणटा तेका हांव गोंयचो साहेब कळ्ळें न्हू सेंट फ्रांसीस झेवियर हांव येता हांव इतल्याक येयलां म्हाजी मामी डॅडीक दाखयलां तुमकां हिंगा आनी ते आसरो दी कांतार म्हणला हिंगा एक हांव हाल पॅरेग्राफ म्हणटा आगे कांतां जाणा तें बाहेट हांव पूण म्हाका जायना तें व्हडें दुखता म्हाजें उदक जे मातान लागल्या आनी हांव भुरग्यांक केन्ना मोदें गायना आमच्या झगड्यांनी खंयच्याच तुमी माय बाची मोदें पडनाकाय तुमी नकोय तो व्हिडियो आतां स्पेशल हिंगा वयता बांबोई फुरसा कडेन तो काडूंक तुमकां ओके ट्रायंगल आतां हिंगा काडपाक बांबोई वयता हो आतां हालीं म्हाजो काडला म्हाजो बिस्कलाचो काडला सगलो मागीर हांव हॅपी आहा सगळीं हाय पळय हिंगा न्हिदोन हाय सगळीं न्हिदोन हाय पळय बरीं हाय न्हिदोन सगळीं आतां एक जाला टायम ओके ही थिंगा म्हाजी मामी आनी डॅडी हाय म्हाजी मामी म्हाका काडें कलर घालूंक नासलें आमकां तांबडें घालूंक नासलें गावड्यांची म्हणटाली कितें म्हणटाली ती पूण हांव मस्ती हांव कितें टॉप साडयो बाबा घालूंक दिनासली ती म्हाका पूण हांव साडयो म्हाका इगोचेर वचनासलें मिसाक साडयो घालूंक दितालें बारके स्कुलाक हिंगा बारके स्कुलान मिसाक इगोचेर डेली मिसाक म्हाका साडयो जाय साडयो म्हण इल्ल्यो नासल्यो नाजाल्यार तुका होट दिसता ते चारींक कोण येंचार बारकें वचून चारींक कोण येंचार साडयो म्हाका मिसाक वयतालें काय फेस्ताक बिस्ताक हांव बारकें मिसाक हा जेजू आमचें तुका लास्ट सांगता आमचें मोदें पडनाका तुमी आमच्या घराचो फूट घातलो हा तुवें अमेरिका आहा तें सांगता तुका हांव टेनिसाक तुवें फूट घातलें आमच्या घरान फॅमिलीचेर कळ्ळें न्हू हांव कोश्टी बायल आतां पासून बायलांक काम करून ते बायलांक उजो बिजो घालून येयलां सगल्याक हांव अशा तुकाय उजो घालतलो लास्टाक हांव पळय तूं हांव फकाणां करनाका आनी तुज्या डॅडी कोणें पासपोर्ट दिले हांवें कॉपी घाल कंप्लेन म्हाजेर इंडियन पासपोर्ट होल्डर हांव ओके पळय म्हाजी माय पाय आहा म्हाजी मायचें बरें तुवें म्हाजी माय तुमगेर येयली उडगास सांगू तुका ऑल्तरी मुखार तें चायक दवरलो म्हाज्या मायच्या पांया कडेन उडगास कर ऑल्तरी मुखार म्हाजी म्हाजी मामी बावडी हिंगासून ओल्ड उगासून होल्डेसून थिंगा येताली तुज्या फ्लॅटान मडगांव आनी हिंगा येताली तिबराम्या तिकोण हाटल्यान इगोजी कोण हाटल्यान आं आंटी तूं भिनाका तिचे वांगडा आपूण नागोवपाक ना फोटोवपाक ना म्हणटाली फोटोय नाकाय म्हाका दियाय म्हाजे कॉम्प्रोमायज कराय दुस्मान जायती जाताय वय सकयल ते जाताय हांव ना पिड्यार केला तुमचें ना पिड्यार केल्यार मुगो बाये पयशे बॉक्सो नाय ना पिड्यार केल्यार आपय म्हाका उलोवया ओके बसून उलोवया हांव सगल्याक वचून सांगता बाराडे फुरसा कडेन सगल्याक सांगता जेजू हे म्हाका फोटो येयले नागोयलें तेंचो टायम बॅड येयलो तेंचें कितें जालें म्हणूं नाको पूण म्हाका दिलें क्लियर केलें म्हूण हांव तुमकां बरें मागतलें शिराप घालपाक ना तुमच्या भुरग्यांक बाडाक नातरांक कोणाक शिराप घालपाक ना बरें मागतलें म्हाका दुखयलें न्हू पळय वता बारा कडकडीत येयला हो सारकें कडकडीत पळय हो सारकें कडकडीत आहा आनी हांव वता बारा येयलो मेघान येयलो उपाशी हांव ओके उपाशी आहा आतां सारकें तान येयलां कश्ट वता हें पळय इगोजे सामकाराक हा सारकें पळय काम चलता आमचे इगोजेचें पेंट चलता जायतें काम हा जायते पयशे खोर्स हाय मागीर आमचे धाकले न्हू गांवांत तो चड ना पूण म्हाजे 2 लाख हाय मामीचे डॅडीचे बँकान आनी सारन येयला बँकान आतां वदू काल तें पोर तें गेलें हांव ते पावटी मस्ता उडक आसा पूण हांव हिंगा चिंतून हे व्हडले गांवांत येयला कांयच येयला हांव ओके हांव फोटो मारना केन्ना रागा बारा कितें जाता मागीर उडक आसता मागीर सॉरी हांव उडक आसता मागीर पूण आयज येयला ही पावटी आयज येयला हांव वर्साक म्हाका म्हणटालें मामीक होद्दां म्हणटालें मामीक हांव आगे मामी तुका चेडो जालो न्हू तारवडी पासून याज मारना पूण हांवें याज मारली त्यो म्हूण वर्साक हांव 4 पाटी 3 पाटी येतालें म्हाजो जोड हिंगा वयताली तिकेटीक आनी मामी चॉकलेट खावलें हावपाक कळ्ळें न्हू मामी डॅडीक बरें हांव येयला हांवें म्हाका कांय वायट पातोक ना मामीचे तर हांवें हायलें न्हू म्हाका कांय पातोक ना मामीचे तर तुमी हायलें न्हू तुमकां पातो कित्याक मामी तुमचें कांयच हावंक ना मामी डॅडी तुमचें कितें हावंक ना कळ्ळें न्हू जें उडगां आसल्यात म्हाका आमच्या फॅमिलीक पूण सांगना सोल्याक सांगता हांव जें पळय तुमी मांयक पाय तुमी करूंक ना न्हू तेंचे माय पायचे तुमी हायनाकाय कोणें भुरग्यान केलां न्हू तांकां दियाय माय पायचें हावपाक विल्मा पिशें जावंक ना विल्मा स्वत उलयता स्वता पासून झुजता विल्मा फायट फॉर रायट ओके तुमी जो कोण माय पायचे कोश्ट कोत्ताय न्हू तांकां दियाय भुरग्यांक माय पायचें हावपाक
तुम्ही हायना काय तुम्ही बसताय बरे फलगां मारताय मायक बाय चार आनी दिनाय आनी मागीर ती माय पाय मतोस ग्रेस काय हांव येताय वर्रा तूं कितें गो किसोच मोताय गुमूत काडूंक एकलो आनी माय पाय ग्रेस काय हांव एकलो पूण आमची भयण्यो जगोनाय हा भयण्यापण कांय ना आमच्या दोगूय भयण्यो मोदें पडनाय म्हाज्या ते येयली मोरनाक बरी भशेन केला तेमी सांगला म्हाका कांय नाका माय पायचें तुमी दोगांय पळोवन घेया म्हण तूं आनी भाव कळ्ळें न्हू पूण हांव भावाक सांगता म्हाका जाय माय पायचें भांगर म्हाका जाय म्हाजे माय पायपाचें भांगर म्हाजे माय पायचो गुमूत हांवें काडला माय पाय हिंगा हांवें हाडला हांवें म्हाजी माय पाय म्हाजी माय म्हाज्या घरान मेल्या म्हाका जाय म्हाजे माय पायचें भांगर आनी माय पायचे शेदशी हिंगा शेरपळा येयलो शेरपळान व्हरले तो हांव पळयतां आनी हांवें दवरला भाड्याक हांव भाडें घेयना ओर्रा सांगता व्हडेन धाडावन हांव फोट मारना कितें खबरो करताय बसताय बसताय आनी खबरो करताय तुमकां कांय काम ना त्याला तुमी खबरो करूंक पडनाय लोकांच्यो आमी कोश्ट कोत्ताय लंडनच्या गांवांत विचारा 2 कोणी काम करून लोकांची तुमची रिणां हारी केलें इतल्यांची आनी 5 जाण पयशे दिवपाक म्हाका 5 जाण भुरगे ते दियाय बाबा तुमी हा तुमी दिताय म्हाका क्लियर करे आतां पयशांक गरज आसा सारकी म्हाका कडेन काल म्हाज्या हातीन फरक फोट मारनाय पी हांव हिंगा येयला प्लेसी जेजू आहा हिंगा म्हाज्या काल हातीन 1 रुपया नाहलो काल हातीन नेबराक सांगलें बाये म्हाका ओल्ड गोवोंक जाय काल येवपाचें आहलें बाय म्हाका पयशे दी गो आहल्यार ते म्हणलें आपणा कडेन कांय ना विल्मा तें सोदून म्हाका 1000 दिलो भाडे 1000 दिलो आतां बाबाक सांगला हांवें बाबा नाहलो न्हू काल बाबा मातशें तें गार्डन 1000 दिया रे बाबा म्हूण त्या दिसा दी 1000 म्हूण सांगलें हांवें आनी येयला आनी कोणें म्हाका ते पिजल पयशे हाडून दिले बायलेन बाबडे ते पयशे ते घेवन गेले हांव बँकान ते म्हणटा हे सडगाया हे पयशे सडगाया हूंय आंटी सडगाया पयसा आमी कितें म्हूण करपाचें आनी गो पयशे पयशे कितें जोगडी जाताय कित्याक लागोन दोडवांक लागोन तेश कोन्न जालें खबरो ह्यो आनी कितें आहा तें कितें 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 आहा तें आनी कितें आनीक आहलें आनीक ते हेजेर जो रोड न्हू तो जोस रोड न्हू तो जुनियर रोड तो कितें रीणकार सोदूंक येता मुगे आवय म्हज्यान सोसूंक जायना रीण पयले पावय मामी केलो म्हणटालो हो कळना हांव मामी ती मगे तशें करपाक बाये तूं कितें गो बाये आमचें आमगे ना बिड्या करता आमकां अशें कर सगल्याक पयशे दिता मुगो बाये मागीर झगडोंक वयता म्हाका तें कडेन न्हू म्हूण मामी म्हणटालें म्हाका बाबा कोणाक पावचे नाका गो बाये म्हूण मामी ना गे तूं तसलें न्हू गे तें बरें भुरगें बरें दितलें म्हाजे पयशे बरें तें लिबरामे ते आहा तें बरें मनीस तें नागोवपाक ना गे फटोवपाक ना तें दितलें म्हाजे मनीस देव दीत मामी देव दीत न्ही गे मामी देव दीत दितलें तें हा तें ना फटोवपाक ना नागोवपाक ना तुका बरें तें बरें तें बरें तें बरें तें तोप्याकान तें कळ्ळें न्हू म्हाका कडेन बरें उतरां म्हाका बाय म्हाका मुगो आतां वतार मुगो जायना म्हाका राग येना आनी तूं मुगो आदोगादाक पयशे हावयता न्हू ते हें कर आनी लोकांची रिणां हारी कर आदोगादाक पयशे हावय नाका आनी एक भुरग्यान म्हाका आतां आपयलें सुराली व्हिडिओ काडूंक हांव वचोंक ना म्हाजें कित्याक तेका सांगलां म्हाजें पयलें काम कोत्ता म्हूण सगलीं पयलीं मागीर तुजें काम करया म्हूण ओके सुराली तूं कोट्टालें तें खबर कोण ती टायल्स वालो तें कोट्टालें तेका तें जाणा मागीर करतलें तें सगळ्यांक पण म्हाजें पयलीं नीट जावंक जाय न्हू म्हाजें नीट जावन लोकांचें कितें पासून झगडो आनी पूण मागता हांव सगळे पासून तुमी मागता ओके आतां वयता चड जालें उलय टायम जालो म्हाका भूक लागली आतां पळयता घरा वयता तिने शिताकोडे कितें म्हणटा पळयता कोणागेर थिंगा आमच्या शेजाऱ्यांगेर बा तें हांव जेयता मागोन शिताकोडे जेयल्यार भिरांत ना हां तुजी खबर मागीर सांगता शेजाकोड्यांची खबर ओके मागीर ती मागीर सांगतात बाबा हांव आतां चड जालो म्हजो व्हिडिओ व्हडलो आनी सामकें येयलें हांव फास्ट आयज चल बाय मोग आसूं ए मामी डॅडी चल बाय म्हळे चल गे मामी तो घरा वयता हांव वयता घरा म्हाका कोणें जायना हिंगा वतान रावंक आनी 2-3 कातरां मोडलीं तुका लागून तुका लायक न्ही गे रीणकार सोदूंक येता मुगे आवय म्हाज्यान सोसूंक जायना रीण पयले पावय ओ मामी इवय मामी आहा हिंगा न्हिदल्या भितर न्हिदल्या ती न्ही सुसेगाद न्ही तूं मामी आं तूं कांय टेंशन घेयनाका सुसेगाद राव चेडूं आहा झगडपाक रायट फॉर फायट विल्मा द ग्रेट वारें उसो विल्मा डॅडी म्हाजो मोगाचो आं सारको डॅडी म्हाज्या मोगाचो म्हाजो डॅडी म्हाजो मोगाचो डॅडी मोगाचो सारको म्हाजो डॅडी म्हाजो मोगाचो आनी डॅडी म्हाजो बाये विल्मा हिंगा यो गे आनी एक पावटी सामोसा हाडलेलो बोल्सान घालून तेल हाके लागलें मामी कोती उतरान तेका ते बोल्सान घालून सामोसा हाडला काय म्हाका हाडटालो तो म्हाका मातशें आमच्या घरान चड हावपाक जाय आनी दिसाक 3 पावटी येता शीत दिसाक 3 पावटी त्यो भयणी न्हू त्यो म्हाज्या भयणीक जाप ना गो बाय ते भयणींच्या कोणा कोणा खबर काडाय तुमी ही पळय हा म्हाजी मामी डॅडी
चल मिलाग्रीन वयता आग्नेल थिंगा आहा आग्नेल आनी मिलाग्रीन आनी जायतीं बी सगलीं बावडी तुमी आहा हिंगा ओदीं बावडी कोण नासलो रोजार करपाक तेंचे पासत मागता ओके सगल्यां पासत जायते खबर आहाय ती म्हणटली विलमा हिंगासून थिंगा जंप मारता म्हण न्हू हिंगासून थिंगा जंप मारता म्हण सांगताले मागीर इल्ली कसलो सांगताली स्टोरी म्हाजी इल्ली सगली आतां मातशी उडका आसना तें तकली मागीर येता पूण म्हाजी न्हू उतरां तोंडाचेर सगलीं कित्याक सोत उलोवपाक न्हू फोट सोत उलोवपाक न्हू भिरांत ना सोत उलयताय न्हू ती मनशांक टाप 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 तेंचें तोंड आसता कोण जेव पळय फोटो मारता न्हू तें गुंडायताय तें हांगडायताय ती गुंडायताय आमी सोत उलयताय आमी कहली भिरांत आमी पळय ह्या शिमतरी न्ही पळय सद्याक